नमस्कार. यशस्विनी हे वळरेंत सगळ्यांक माई मोगाचो येवकार. हांव उशा आनी म्हजे वांगडा आसात बाय अविरा कारे. मडगांवच्यान त्यो मुजरत आकाशवाणीचेर आयल्या यशस्विनी हे वळरे खातीर. जेन्ना आमी तांची यशस्विनी म्हणून वळख करून दिता तेन्ना तांच्या वेवसाया बद्दल उलोवचेंच पडटलें. त्यो एक होम बेकर. आतां होम बेकर म्हणटा आसतना त्यो कितें कितें करता हें आमी तांचेच कडल्यान आयकुया. नमस्कार अविरा. नमस्कार. आकाशवाणीच्या स्टुडिओन तुका येवकार. थँक्यू. आमी आयकलां तूं बऱ्यो बऱ्यो केक्स करता म्हणून, हय आनी तातूंत कितें कितें नवें नवें इनोवेशनूय तूं करता. हय सो तुज्या ह्या वेवसायाची आमच्या अस्तुऱ्यांक वळख जावची म्हणून तुका आमी मुजरत आमंत्रण दिल्लें आसा. आमकां सांग अविरा, होम बेकिंग करता म्हणल्यार एक्झॅक्टली तूं कितें कितें करता? होम बेकिंग म्हणजे बेकिंग हो शब्द म्हणजे वेगळे वेगळे तरेचे केक, कप केक्स, भुरग्यांचे बर्थडे केक, साखरपुड्याचे केक्स. म्हाका केक्स हे शब्द ल्हानपणांतल्यान म्हाका खूप आवड. केका परस चड म्हाका डेकोरेशन जावं आर्ट ह्या गजालीन म्हाका खूप आवड आशिल्ली ल्हानपणांतल्यान. आनी स्कुलान सुद्दां कॉलेजीन सुद्दां सायन्स हो म्हजो विशय, पूण तातूंत डायग्राम्स ते म्हणजे चड सुंदर ते जाताले. म्हाका सदांच सगळ्या कडल्यान हें मेळटाली. सो आर्ट हो म्हजो ल्हानपणांतल्यान खूप आवड. आनी तातूंत केक म्हणजे पयलीं तुका अशें खूप प्रोफेशनल खूब अशें हें नासतालें. घरान एक म्हज्या मम्मी कडेन कुकर बी आशिल्लो, तातूंत हांव केक उकडप, ताजेरूच कितें खूब आवड. हय, तातूंतच कितें डेकोरेशन केलें हें केलें. आनी म्हजी आवयूय केक्स बी घराक केन्नाय करताली म्हज्या बर्थडेक बी. हय, खावपाक पुरते. सो हांव ते बारीकसाणेन पळयतालें. सो कशें करप आसता, कितलें घालप, कितें घालतकीर केक्स चड बरें जाता, हें म्हणजे ल्हानपणांतल्यान पळोवन हांव वाडलां. सो म्हजें एक 20 वर्साचेर रोखडेंच लग्न जालें. सो हें म्हजें आर्ट हें ताका मातसो पोच पडलो तातूंत. पूण केक्स हे म्हजे चालू आशिल्लेच घरान बेश्टेच ओव्हनां. तेन्ना म्हणटा प्रोफेशनल ओव्हन्स आयली, कन्वेक्शन ओव्हन्स आयली. सो तातूंत हांवें घराच केक केले म्हज्या माय मावा खातीर, म्हज्या घोवा खातीर. जावं कोणाच्या घरान कसलें फंक्शन असलें, कोणाचो बर्थडे असलो, पार्टी असली, म्हजो एक केक करून हांव सदांच व्हरप. हय. आनी मागीर जेन्ना इल्लें इल्लें करून हांव डेकोरेशनानूय मातशें बरें जालें. जो म्हजी जी आर्ट ही हॉबी आशिल्ली ती म्हजी केकाचेर दिसपाक लागली सगळें. सो सदांच सगळ्यांनी म्हाका म्हणो, आगो इतलें सुंदर सुंदर करता, टेस्टूय बरी येता, तूं ऑर्डर्स बी कित्याक घेना, तुजें सामकें बरें प्रोफेशन जातलें. सो हांवें सदांच फाटीं सरतालें, ना गो सद्या घरान कामां आसता, एक कॉन्फिडन्सूय जाय. सो आनी मागीर रोखडेच 2 वर्सांनी म्हाका चलो जालो. सो हांव जस्ट एक फूल टायम आवय आनी हाऊस वायफ हेच जावन उरलें. बट तातूंत सुद्दां म्हजें बेकिंग, कितें ड्रॉइंग करप, हय, कितें आर्ट काडली, कोणाकूय म्हज्या भाच्यांक बिच्यांक कितें हेल्प केली स्कुलांतले कितें डायग्राम तें म्हजें चालू आशिल्लें. सो एक दीस 2017 म्हजे बापूल नणन आसा, ते डॉक्टर GMCन. सो ताणें म्हाका फर्स्ट एक केक हाडलो एज अ ऑर्डर. सो हांवें ताका आगो ऑर्डर बिर्डर अशी नाका, तूं जशें अशेंच व्हर तो केक, म्हाका आवड म्हणून हांव करता, ते पयशे आनी हांवें तसलें केन्ना चिंतूना. सो ते म्हाका फोर्सिबली ताणें तो घेवपाकूच लायलो आनी हांवें तो केक तयार केलो. तो 2 लेयर केक आशिल्लो, जो पयले फावटी केला. हरशीं सदांच म्हणजे ते ल्हान. सो हो म्हजो एक फर्स्ट प्रोफेशनल केक हांवें तयार करून ताका दिलो एज अ एक्सपिरियन्स कसो, वयर सकयल दोनी लेयर. एक्सपिरियन्स आमकां सांग. सामकें बरें आशिल्लें. सो फर्स्ट सॅटिस्फॅक्शन, तूं फर्स्ट कोणा खातीर कितें प्रोफेशनली पूण ताचे खातीर थोडेशें शिकपाक जाय न्ही बाबा, तें कशें करप तें खंयच्यान. तें म्हणजे म्हाका आर्ट एक आशिल्लीच, केकाचे फोटो बिटो खुबदां हांवें अशें पळयल्लेच कशें आसता. सो त्या प्रमाणे हांवें आमची बेकिंग आनी दुसरें कितें आसा गोंयान, तुका बेकिंगाचे जे टूल्स मटेरियल आसा तेन्ना तितले नासताले. आतां मुंबय खूब कडेन मेळटा. सो केन्नाय हांव खंय गेलें जाल्यार हांव खंय म्हाका बेकिंगाचें सामान दिसलें हांवें तें घेवप. सो तें म्हजे कडेन आसतालें, नॉजल, ती फुलां बिलां काडपाची तशी. सो ताजेर हांवें मागीर तो डेकोरेशन एक बारीकशें म्हज्याच प्रमाणे करून हांवें तें ताका दिलें. सो ताणें म्हाका पयलींच सांगलें, चड तूं स्ट्रेस घेनाका, तुका जमता तसो कर आनी दी. सो त्या प्रमाणे हांवें ताका तो करून दिलो आनी तो सामको तांकां कोणें व्हेल्लो, तांकां सामको आवडलो. सो थंयच्यान थंय आनी एकटे कोण आशिल्ले तांच्या फॅमिलींतले, ताणें म्हाका ऑर्डर दिली. मागीर थंयच्यान आनी एक म्हज्या नण्णेच्या सायडीन कोणें तरी म्हाका ऑर्डर दिली आनी ताजेर
तो म्हजो एज फॉन्डंट केक म्हणजे ताजे चलयेक आर्ट खूप आवडटाले, सो ताजेर ते ब्रश मागीर पेंटर हे ते हातांनी आतां आमी फराळ कसो करता दुदाचो, जाणा. तसले तो म्हजो दुसरो फर्स्ट एज अ चॅलेंज ऑर्डर आशिल्लो, ऑर्डरीचो म्हणटा तसो. सो फॉन्डंटाची हांवें केन्नाच क्लास म्हणटा ती घेवन हांव खंयच शिकुना. सो हांवें जस्ट बारीकशे म्हज्या प्रमाणे हांवें ते हाडले, कलर बिलर घाले, ते पेंटिंगाचे ट्यूब हे ते हातांनी जमता तशे तयार केले. तो म्हजो दुसरो हिट जालो केक. सो तांकां तो ते चलयेक बी सामको आवडलो. म्हणजे एज अ फर्स्ट टायम. आनी दुसरें कितें आसता, केक म्हणजे सदांच सगळ्याचे विचार आसता की अंडे. सो अंडे आसतले आनी म्हजे सदांच शुराक केक आसताले. सो तेन्ना अंडे चड वापरूना, केन्नाच वापरूना फर्स्ट ऑर्डरीचे. सो अरे शुराक केक आनी असो जावंक शकता, म्हणजे केक शुराक आसूंक शकता, एक म्हणजे दुसरें तांकां हें जालें. सो सगळ्याकूच खावपाक मेळटा न्ही. बरोबर. आणि कशें आसता पळय, पळोवपाकूच बरो दिसलो म्हणून जायना, तो टेस्टाकूय बरो जावंक जाय. सामकें. आणि जश्यो तुका ऑर्डरी मेळटा ताचे वयल्यान आमकां कळटा की तातूंत दोनूय आसा, दिसपाकूय सुंदर आणि लागताय बरो. आमकां सांग अविरा, आतां जेन्ना तूं म्हणटा आपणेन बेकिंग सुरू केलें, थोडंसं तुज्या बॅकग्रावंडा कडेन येवया. तुजें शिक्षण कितलें जालां? शिक्षण हांव मूळचें पंचवाडीचें कामत. आमी शिफ्ट मडगांव जाल्ली. म्हजी पेरंट्स दोगांय, आवय बापूय काम करतालीं बँकेन आनी बापूय ऑफिसान. सो आमी, आनी म्हजें कॉलेज हें चौगुले कॉलेजीन हांवें BSc ग्रॅज्युएट केलां. सो सायन्स आनी हे तूं आतां करता ते सगळे सगळे आर्टिस्टीक. कंप्लीट वेगळे. हय. बट तेच हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे आर्ट ही म्हाका ल्हानपणांतल्यान हॉबी आशिल्ली. ताजें प्रोफेशन करतलें हांवें केन्ना जन्मान चिंतून नाशिल्लें. प्रत्येकाची एक कितें ना कितें मनान हॉबी आसताच. हय. म्हणजे तुज्या मनान जें कितें आशिल्लें तें तूं आतां विथ सॅटिस्फॅक्शन करता, अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. आमकां सांग, जितले आयटम्स तूं करता न्ही, ते तूं फक्त ऑर्डरीचेर करता काय तुजें कितें आउटलेट बीन आसा थंय दवरपाक करता? आउटलेट म्हणजे म्हाका खूब जाणां अशें म्हणटा की दुकान कित्याक घालना, पूण कितें जाता पळय, ते करून दवरिल्ले केक आनी फ्रेश करून दिल्ले केक, हातून खूब फरक आसता. आनी दुसरें, हांवें एज अ पयशे जोडपाक अशें केन्नाच चिंतूना. म्हणजे म्हाका सॅटिस्फॅक्शन इज हांवें एक बरो केक केलो, तो लोकां पर्यंत पावलो, बरे तरेन सगळ्यांनी खालो आनी बरे तरेन म्हाका एक रिव्ह्यू दिलो, एप्रिसिएशन दिलें. दॅट इज माय गिफ्ट म्हणटा तशें. सो म्हाका ते करून 4-5 दीस दवरले मागीर, आनी एकदां तूं ते आउटलेटान बी आयलें मागीर तुका ते बिझनेस मायंड खंयच्यान ना खंयच्यान ती जाताच. सो ते करून दवरप, सो तें म्हाका नाका. सो म्हाका ते कोणें काल ऑर्डर दिली, आज सकाळी केक केलो, सांजचो फ्रेशली करून दिलो. सांग, सादारण कितलो सवय लागता एखादें केक करपाक? केक करपाक एक अरावंड 3 ते 4 वरां वता. आनी ताचे पयलीं तयारी आसता? हय, ते सगळी तयारी बी धरून. सो ते सगळे बॅटर हे केलो, बेकिंग केलें, मागीर सगळ्यान इम्पॉर्टंट तो केक थंड जावपाक जाय बिफोर पुटींग द आयसिंग. सो थंड हय, नाल्यार आयसिंग विरगळटा. सो हांव सगळ्यान म्हजे मेन की इंग्रेडियंट इज म्हजी क्वॉलिटी. खंयच्यान हाडटा तूं? हांव म्हजे अमूल बटर जावं सगळे म्हजे मैदो ते बरे हातूंतल्यान वापरता. कित्याक पयलीं पासून म्हज्या मनान ते बिझनेस हो मनान मायंड केन्ना नाशिल्लो, रायट फ्रॉम डे वन. सदांच म्हजे एक बरो केक तयार करप हे सदांच म्हजे मेन प्रायोरिटी. सगळ्यांक तो बरे भशेन पावचो. स्पेशली जेन्ना भुरगीं खातात लोकांची, तेन्ना इवन फूड कलर आनी हे सुद्दां हांव म्हणजे भायल्यान ऑर्डर करता. अमेझॉन, इबे बी ते भायले आसता पळय, शेफ मास्टर, कित्याक हांगच्या कलर्साचेर सुद्दां म्हाका ट्रस्ट ना, कित्याक खूब जाणांक एलर्जी आसता. बरोबर. हय. आनी कोणाक कसली एलर्जी आसा सांगपाक शकना. सो सदांच हांव केक करच्या पयलीं म्हजे सदांच एक प्रायोरिटी आसता की क्वॉलिटी ऑफ द केक. आनी आमकां सांग, आतां तुवें म्हणलें न्ही आमकां, एक चॅलेंजींग अशें हें काम तुजें. चॅलेंजींग ऑर्डर आनी चॅलेंजींग कस्टमर दोनूय हँडल करचे पडटा. तूं कशें करता? ते खंयच्याय तुज्या प्रोफेशनान आसता. तुजे केक म्हण तुजो आनी तुका आसपासचे सगळेच लोक तुका हे दितले अशें ना. बट देवादयेन म्हाका खूबदां असो एक्सपिरियन्स येवना. चॅलेंजींग ऑर्डर्स आयल्या आनी बट हांवें त्यो हँडल केल्या. म्हजी सगळ्यान चॅलेंजींग ऑर्डर म्हणटा ती केक चलता तो. अरे बापरे, चलताय बी? केक चलताय बी. सो चलता म्हणजे कोणाक तरी एक असो केक जाय आशिल्लो गाडयेचो, आनी ती गाडी चलपाक जाय. आनी तो केक वचपाचो मडगांवच्यान फोंड्या, आनी ती रिमोटाचेर ती गाडी चलप आनी वयर तो केक. आनी हांवें, तुमी जर म्हजी इंस्टाग्राम पेज पयली, स्वीट बेक्स बाय अविरा कारो, ताजेर तुमकां मेळटलो तो केक. हांवें हांगच्यान करून तो फोंड्या पावसर म्हाका पयलीं कलकल आशिल्लो. स्वता वता डिलिव्हरी खातीर? चडशे व्हडले केक आसल्यार हांव स्वता करता. चड व्हडले किलोचे, चड ते लेयर तशेंच हँडल करचे पडटा. पूण हो केक तांणी स्वता तो व्हेलो थंय, आनी तो देवादेन चललो. ताणें म्हाका व्हिडिओ धाडलो. तो भुरग्यान तो फूल गरभर ती गाडी चलयली, मागीर कापली आनी खाली, आनी म्हाका सामकें अशें रिव्ह्यूय दिलो व्हिडिओचेर. सो दॅट वॉज माय मोस्ट चॅलेंजींग ऑर्डर, की केक चलता. आनी तो जेन्ना हांवें इंस्टाग्रामार बी हाजेर म्हज्या पेजीर घालो, फेसबुकार बी, सगळे लोक वेले, आगो
केक आनी चलूंक शकता हय हांवें चलयलो पळय अशेंय आसता न्ही एक एक आनी खंयचो कस्टमर कितें ऑर्डर घेवन येत काय सांगपाक येना. हय, आतां तूं इतलें सगळें करता न्ही अविरा, ताका एक मदतीचो म्हणून हात जाय पडटा. एक हात लागलो की मातशें तुजें काम सोंपें जाता आनी तुका मानसीक बळूय मेळटा. तूं हेल्प कोणाची घेता, मदत कोणाची घेता? मदत म्हळ्यार कितें जाता केन्ना केन्ना डॉक्टराचें ऑपरेशन डॉक्टरूच करता, नर्स ही जस्ट एसिस्टंट आसता. सो जस्ट त्या प्रमाणे म्हजे केक्साचे सगळे मेन गजाली हांवूच करता. हेल्पर म्हजे आसा पण फाटलो सगळो आटाप काडपाक, सगळे आयदनां हे ते त्या खातीर हांवें दवरला. हय, कित्याक फाटलो वावरूय तो खूब आसता. सगळी केकाची आयदनां म्हणया, क्रीम हांगा थंय लागिल्ली, सगळे तो क्लीन करप इज मोस्ट हे आसता. सो आफ्टर हे सगळे गजाली हांव ते करपाक पावना. सो त्या खातीर हांवें एक म्हजे चली दवरला कामाक, ते म्हाका बाकीचो सगळो आदार करता. हय, म्हणजे तूं स्वयंपूर्ण आसा आनी तुजे वांगडा तुवें कोणाक तरी संवसाराक हातभार लावपाकूय तूं मदत करता. बरी गजाल. आमकां हें सदांच आवडटा, कित्याक कशें आसता, अस्तुरी शिकली, एक चार चौगान भोंवली, आपलें स्वयंपूर्ण रित्या कॅरियर उबें करपाक वावुरली की तिका मागीर एक सेल्फ इंडिपेंडन्स येताच, तेच वांगडा कोणाक तरी आपूण बरोबर घेवन वता, हें वेगळें सॅटिस्फॅक्शन आसता. जेन्नाच्यान हांवें प्रोफेशनान आयलां म्हाका एक वेगळोच सॅटिस्फॅक्शन मेळ्ळो, जो म्हाका पयलीं केन्नाच नाशिल्लो. सो मे बी हांव खंय जॉब सुद्दां केल्लो, जे हातून हांवें डिग्री घेतल्या तातूंत सुद्दां मे बी म्हाका मेळत आसलें, पण जे केकान आनी जी म्हजी आर्ट ताजेर घालून म्हाका मेळटा तें हांव तुमकां शब्दांनी सांगूंक शकना. कारण तुजें तें स्वप्नूच आशिल्लें न्ही, बरें करप, आर्टिस्टीक कितें तरी करप. आनी एक हांव गजाल सांगपाक सोदता की खंयची बायल जेन्ना कसल्या असल्या प्रोफेशनान जगता तेन्ना सगळ्यान इम्पॉर्टंट जाय पडटा तो कोणाचो तरी फाटिंबो. तूं कर, आमी आसा. सो त्या गजालीक म्हाका फाटिंबो दिलो म्हज्या फॅमिलीन, सगळ्यान चड म्हज्या घोवान. तो सदांच आज सुद्दां म्हज्या बरोबर ठामपणे उबो रावलो की तूं कर, कांयच चिंता करनाका. कित्याक जेन्ना तूं एक आवय आसता, घरान एक बायल आसता, तेन्ना तुका खूब जबाबदाऱ्यो आसता. तातूंत तूं हे दुसरी जबाबदारी घेवप इज नॉट अ जोक म्हणटा तशें. आणि तसो हातभार लागलो की ते परिपूर्ण अशें जाता काम न्ही. आनी खुबश्या जाणांक दिसता की बेकिंग अरे कितें एक केक करून दिवपाक कितें, बट तातूंत एक जे हार्डवर्क वता, कितलींशीं वरां उबें रावन काम करप, बारीकसाणेन तो केक डिझायन करप, सामान हाडपाचें बीन, सामान हाडप, ते सगळें ते पयलीं हांव तितलें हें नाशिल्लें. पूण जेन्ना ती फर्स्ट 2 ऑर्डरी हांवें केल्यो तेन्ना म्हज्या खातीर इट वॉज लायक नो लुकींग बॅक. फुडें फुडें म्हाका त्यो ऑर्डरी मेळत गेल्यो फुडें. हय, आनी तातूंत मागीर हांवें म्हजे एका ओव्हनाची 4 ओव्हनां केलीं. म्हजे हांव पयलीं घरान धाकट्याशा म्हज्या हॉलान काम करतालें, तें हांवें वेअर हावजान शिफ्ट केलें. म्हज्या घोवाच्या सायडीनूच वेअर हावज आसा, तो एक फ्लोर म्हाका ताणें दिलो सायडीन. कित्याक म्हज्या मेन फॉन्डंट केक्सांक बी एसी लागता, सो ताका म्हाका एसीचो एक फूल प्लेज रूम मेळ्ळो. सो म्हाका म्हजो ओन स्पेस मेळ्ळो काम करपाक. आतां तुवें आमकां आतांच म्हणलें की आपणे एक ओव्हनाची 4 ओव्हनां केली. हाका एक फायनान्शियल म्हळ्यार पयशांचेय फाटबळ लागता, तें तुजें कशें सॅटिस्फाय करता तूं? ही म्हणजे एकदां हांवें म्हज्यो ऑर्डर्स इल्ल्यो इल्ल्यो सुरू केल्यो, म्हाका इल्लें इल्लें म्हजें प्रॉफिटूय इल्लें इल्लें जमपाक लागलें. सो म्हज्या ओन हाजेर हांवें इल्लें इल्लें करून उबें, अशें न्ही की रातयान जालें, इल्लें इल्लें करून म्हणजे 1-2 वर्सांनी 3 वर्सांनी आज ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 8-9 वर्सां म्हजी कंप्लीट जाल्या बेकिंगाक. सो ह्या ऑगस्टान 9 वर्सां जातली. सो ते 9 वर्सां म्हळ्यार हांवें खूब म्हणजे जे बारीक आशिल्ले ते खूब फूल फ्लेज सुरू प्रगती ही दिसून येता. बरी गजाल. आमकां सांग विरा, आतां पळय इतल्यो सगळ्यो आजकाल पळय प्रत्येक ओकेजनाक आमकां केक जाय, फक्त बर्थडे पुरती केक उरूना, कसलेंय फंक्शन आसूं केक लागता. म्हणटकच त्या प्रमाणे तुका ऑर्डरूय येता. तूं सॅटिस्फायड आसा हातूंतल्यान? हय. आतां तुका कितें जालां, बारीक एक भुरगो जालो की म्हयन्याक सुद्दां लोक केक व्हरतात. सो प्रत्येकाचे डिमांड वेगळे आसता, प्रत्येकाचे डिझायन वेगळे आसता, प्रत्येकाचे एक विचार वेगळे आसता. तांचे विचार केकाचेर हाडप हो एक व्हडलो चॅलेंज. कसो चॅलेंज परिपूर्ण करता तूं, सांग आमकां? कित्याक की म्हाका आवड आसा. एकदां तांणी सांगलें की हांव ते केन्ना केन्ना खूबदां हांव ड्रॉइंग्स काडून स्केच पेन घेवन ते ड्रॉइंग करूनय धाडटा. असो असो केक दिसतलो. केन्ना केन्ना थोडे लोक गुगला वयल्यो इमेजीस धाडटा. सो ते हांव पयलींच सांगता, कित्याक गुगलाच्यो इमेजी आनी रियल केक हो खरो नासता. थोडे प्लस मायनस चेंजीस जातले, पूण खुबशेदां म्हणजे ते सेम जाले. हय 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 हय. आमी आतांच म्हणलां तशें प्रत्येक ओकेजनाक आमकां केक जाय, तशें प्रत्येक वेवसायांनी आजकाल खूब कॉम्पिटिशन आसा.
नी तुझ्याच घरा शेजरा आणि कितलीशीच जाणां आसतलीं जी होम बेकिंगय करतात आणि तू करतात तें तीय करतात. सो ही चॅलेंज तू कशी स्विकारता आमकां सांग. चॅलेंज म्हणजे कॉम्पिटिशन हें आसताच आनी तें म्हाका डे वनच्यान खबरूय आशिल्लें. प्रत्येक जाणा आपापल्या परीन प्रयत्न करता, आपापल्या परीन करता. सो म्हजें काम हें की हांवें म्हजें बेज जे हांवें दवरिल्लें क्वॉलिटी, डेडिकेशन, हार्डवर्क, आतां ऑर्डरी सुद्दां जितल्यो म्हजे कडेन जाता तितल्यो हांव घेता. ओगीच ते 10 ऑर्डरी घेतल्यो आनी हें केलें तशें करना. दिसाक एक अमक्योच घेतल्यो जालें. केन्नाय मागीर तुका वळखीचो कोणी आयलो ना म्हणपाक शकना. पूण कॉम्पिटिशन म्हणजे तूं जशें पळयता ताजेरूय आसता. तूं तेजो कॉम्पिटिशन घेतलें तें कॉम्पिटिशन. हांव म्हज्या आपल्या वटेन हांव चलत रावलां आज पर्यंत. खंय पावता थंय पावता. आनी फायनान्शियली कशें स्टेबल जाता हातूंतल्यान. फायनान्शियली म्हणजे तुका आपले एक ओन वळख मेळ्ळी म्हाका. आपले एक ओन म्हजो फायनान्स म्हाका म्हयन्याक मेळ्ळो. ताचेर हांव कोणाचेर डिपेंड रावपाक शकना. म्हजे ओन एक म्हाका तुज्या वेवसायांतलें तुका तातूंत आनी गुथूकूय मेळ्ळें. गुंतूपाक मेळ्ळें आनी प्लस म्हजी आवडूय तातूंत उरली. सो एक जॉब सॅटिस्फॅक्शन आसता पळय तें म्हाका मेळ्ळें. आतां मेरेनचो तुजो हो प्रवास जालो. म्हाका सांग आतां पळय हांवें येदोळ म्हणलां तशें खुबशीं जाणां आसात जी होम बेकिंग करता आनी खुबश्यो आमच्यो अस्तुऱ्योय अश्यो आसा ज्यो ह्या वेवसायान येवंक सोदतात. तांचे खातीर तूं कितें मेसेज दितलें. येवंक तुमकां जर खरी आवड आसा जाल्यार अवश्य प्रत्येकान आपापलें प्रोफेशन करचें. बेकिंगूच न्ही, खूब जाणांक शिवणकाम येता, खूब जाणांक आनी कसलें ड्रॉइंग येता. कितें कला ही प्रत्येकाच्या आंगान खंयची ना खंयची आसतात आनी ती तुवें भायर हाडची. आनी म्हाका दिसता की प्रत्येक कस्तुरी तांकां एक कोणाचो तरी पाठिंबाय मेळचो घरांतल्यान. सो तांकां हें सगळें तांचे फुडें करूंक मेळटलें अशें म्हाका दिसता की प्रत्येकान हें करचेंच. आतां आमकां एक सांग की तुवें म्हणलें न्ही तुका मदत करपाक आसा. तूं क्लासी बीन घेता आनी कोणाक शिकयता बीन ही कला. क्लासीस ह्यो म्हाका खुबदां लोकां कडल्यान एक हे येता कर शिकय. पूण सद्या हांव हातूनच इतलें गुंतून उरलां. प्लस म्हजो चलोय व्हडलो जाला, 9th आसा. सो ताकाय म्हजी खुबदां गरज लागता. सो म्हाका ते अजून पर्यंत तरी हांवें तो विचार करूना. हय, सो म्हजो प्लेसूय असो ना की क्लासीस बी घेवपाक तुका प्रॉपर एक जागो जाय. सो फुडें हांव मे बी तशें बेकरी फूल सेटअप करत तेन्ना मे बी खरें अवश्य विचार करतलें क्लासीस घेवपाच्यो. तुजे वेल्यान आमकां एक गजाल कळटा की खंयचेंच प्रोफेशन हें तुका फाटीं उडिना, तें फुडेंच व्हरता न्ही. तातूंत आपणी सूख कशें सोदप, आपूण कशें खुश रावप. खरें उलयलें की खंयच्याच प्रोफेशन आनी कसल्याच प्रोफेशनान येवपाक एक लज म्हणटा ती ना. म्हाका सुद्दां तूं कार्यालीसून तूं केक करता अशें खूब जाणांनी हे चिंतलां आसतलें. बट म्हाका हांव ताका इग्नोर करता कित्याक आपलें सॅटिस्फॅक्शन, आपली कला ही म्हाका सादर करपाक मेळटा तें मोस्ट इम्पॉर्टंट. बरोबर. आनी सॅटिस्फॅक्शन मेळटा. हय. सो कसल्याच कामान एक ल्हानपण म्हणटा तें नासता. आपली कला आसा ती आपण अवश्य ह्या जगान हाडची, जगा पर्यंत पावोवची. आनी लज कसलें स्वता करून समज आपूण मुखार वता जाल्यार तातूंत लज कांय ना. अविरा, कितल्योश्यो सुंदर सुंदर कलाकृती आयज मेरेन तुवें केल्या. पूण तातूंतूय कस्टमर हे सॅटिस्फायड जाताच. तातूंत तूं स्वता खंयच्या कलाकृतीचेर सॅटिस्फायड आसा आमकां सांग. सगळ्यान म्हणजे सुंदर म्हणटा ती एक पैठणी साडी. पैठणी साडी. हय, सुंदर साडयांचो केक. कोणा बायलां खातीर बीन केल्ली. 60th बर्थडे, 50th खुबदां आवयच्या खातीर बी खूब जाणां व्हरतात. सो एक ताजेर मोगऱ्याची फाती, ज्वेलरी हातांनी केल्ली, सगळें एडिबल आसता आनी हँडमेड आसता. आनी ती हांवें ऑलमोस्ट 17 फाटी तरी केल्या विथ डिफरंट कलर्स. आनी दुसरें सगळ्यान जे म्हजें सॅटिस्फॅक्शन, म्हजें आवडटें म्हणटा आमची गोवन फीश थाळी. एक फीश थाळी आनी एक शिवराक पान. तुम्ही आज गुगलाचेर खंय पळयतल्या सगळ्याच्यो थाळयो आसता केक. आमची गोवन थाळी जी इतली सुंदर आसा ती खंयच केन्ना फेमस ना. सो हांवें थाळी सुद्दां हांवें ऑलमोस्ट 7-8 तरी फाटी केल्या. आनी शिवराक थाळी हांवें पयरूच केका श्रावण म्हयन्यान कोडे व्हेल्ली, श्रावण थाळी म्हणटा तुजी. हे 2 केक म्हणजे सामके म्हणजे क्लोज टू माय हार्ट अशें. युनिक कशें न्ही. फीश थाळी खातीर जे म्हाका पळय लोकांनी लिटरली खूब ज्या बायलांनी म्हाका फोन केल्या, अगो खरेंच सुंदर कशी केली गो तुवें म्हणजे पान आनी ताजेर सगळें शीत. पूण म्हाका सांग, हे तुका डिझायन सुचले खंयच्यान? सुचले म्हणजे तकलेंतल्यान हांवें म्हज्या बारीक हातूंतल्यान एकदां हांवें केली. ती पयल्या फावटी मे बी तितली म्हज्या मना प्रमाणे जाली ना. पूण एक ती दुसऱ्या, तिसऱ्या, चवथ्या फाटी जी थाळी जाली पळय म्हणजे खूब जाणांनी म्हाका म्हळें की अशें दिसलें की पानूच दवरला अशें ताट मारून. तर केक सो आमकां दिसूना. आनी कितलो टायम लागता हें सगळें करपाक? ऑलमोस्ट 4 ते 5 वरां फक्त डिझायन करपाक लागता. बारीक शीत, कडी, हुमण, ताजेर नुस्तें. प्लस आता श्रावण थाळीन हांवें पुरी, मुगाच्यो गाठी, सगळे बारीक बारीक लोणचें सगळें ट्रेडिशनल. सो म्हाका एक मनाक सदां दिसतालें आमची गोंयच्यो थाळी एक सगळ्याक फेमस जावच्यो. ते बी केकांतल्यान. सो ताजो एक केक आसूं शकता हे सगळ्याक जावचें. सो ते हांवें म्हज्या केकांतल्यान केलें. सो हे एक म्हजें दुसरें सॅटिस्फॅक्शन. व्हेरी व्हेरी क्रिएटीव.
खूब बरें दिसलें अविरा, तूं आमच्या स्टुडियोंत आयलें आनी तुजी ही प्रगती जी आसा ती अशीच मुखार फुलत रावची आनी प्रगतींतल्यान तूं दुसऱ्यांक आनंद दिता, खोशी दिता. तुमच्या फुडल्या वाटचालीक हांव चड आनी चड यश हांवडेतां आनी तुमच्या ह्या जिवितांत तुमकां प्रगती जावची म्हणून मागता. देव बरें करूं.